नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या तमाम दर्शकांक एक मुलाखत ह्या कार्यावळींक मना काळजासावन उर्बे भरीत येवकार. एक मुलाखत ह्या कार्यावळींत आयज आमचे मदीं आसात गोंयचे नामनेचे ग्रंथपाल जे सद्या गोवा विद्यापीठ हांगासर मुखेल ग्रंथपाल ह्या पदाचेर कार्यरत आसात. ग्रंथपाल आनी ग्रंथालय चळवळ, वाचन चळवळ ह्या सगळ्या कार्या विशीं जांचें मोलादीक अशें योगदान आमकां ह्या क्षेत्रांत पळोवपाक मेळटा. तेच प्रमाणे ते एक अष्टतासांतले व्यक्तिमत्व जे खेळ, संगीत, खास करून कोंकणी कांतारां आनी वेगळ्या वेगळ्या क्षेत्रांक तितलेच ते मागीर मॅरेथॉन आसूंदी ह्या सगळ्या क्षेत्रांक तांचें अशें खाशेलें अशें योगदान आमकां तांच्याच उतरांनी आमी आयकून घेवया. तर सर, तुमच्या आयच्या ह्या कार्यावळीक आमी तुमचें स्वागत करतात. ताचे पयलीं परत एकदां जे ह्या क्षेत्रांत कार्यरत आशिल्ले डॉक्टर संदेश भिकू देसाय हे हांचे कार्या विशीं आमी मन लावन तन्मतीन आयकून घेवया. परत एकदां नमस्कार. नमस्कार. तुमी गोंयांत वेगळे वेगळे क्षेत्रां आसात जी डॉक्टर, इंजिनियर, टिचर जावं आमी चार्टर्ड अकावंटंट अशीं व्हडलीं व्हडलीं क्षेत्रां आसात. आमी जाणा तुमी एक हुशार विद्यार्थी आशिल्ले. तरी आसतना ग्रंथपाल जावं ग्रंथालय ह्या क्षेत्रांत तुमी कशें कितें वळ्ळे? तुमकां प्रेरणा खंयच्यान मेळ्ळी? प्रेरणा मेळपाचें एक कारण म्हणल्यार जेन्ना हांव कॉलेजींनी शिकतालो, जेन्ना स्कुलांनी शिकतालो तेन्ना कुंकळे आशिल्ले धाकट्याशा गांवांत थंय लायब्ररीची फॅसिलिटी सामकी कमी आशिल्ली. तेन्ना म्हाका एक वाचनाची आवड आशिल्ली म्हणून आमी थोडे भुरगे मेळोन मडगांव आपले विद्यानिकेतन लायब्ररी म्हणा जावं म्युनिसिपालिटी लायब्ररी हांगा येवन आमी तरेचे पेपर जावं मॅगझिनां वाचपाक येताले. अशें करता करता जेन्ना म्हजो भाव ह्या प्रोफेशनाक भितर सरलो, ह्या क्षेत्रांत भितर सरलो, तेन्ना ताणें म्हाका सांगलें की तूं जर तर ह्या क्षेत्रांत आयलो जाल्यार तुका खूब संदी आसा फुडाराक. हेच ताजें उतरां हांवें धरलीं आनी फुडली म्हाजी वाटचाल ह्या प्रोफेशनाक सुरू केली. तुमी आतां सांगलें कुंकळे हो तुमचो जन्मगांव, थंय तुमचें भुरगेपण गेलें. भुरगेपणांत तुमचें कशें कितें आवडी निवडी आनी ह्या भुरगेपणा विशीं एकंदरीत भुरगेपणांतलें शिक्षण मागीर तुमी खंय खंय शिक्षण घेतलें हें विस्तारान अशें? आमचें भुरगेपण म्हणल्यार आमी 3 भावंडां. आवय बापूय फार्मर आनी घरकाम करपी आवय. म्हणटरीच आमकां कोणीय तसो वाट दाखोवपी व्हडलोसो कोण नाशिल्लो भुरगेपणांत. तेन्ना आमी जशें जशें आवय बापूय सांगता तशें तशें आमचें शिक्षण जालें. SSC जाली कुंकळेच, 11वी जाली, 12वी जाली आनी 11वी 12वीच्या पयलीं म्हाका म्हाज्या पेरंट्सांनी कितें सांगलें, तुमी 11वी 12वी जावं ग्रॅज्युएशन करचे वाटेचें तुमी आपले कसले तरी प्रोफेशनल कोर्सा चला म्हणून. आनी म्हाका ITI कोर्स करपाक धाडलो. ITI हांव बरो पास जालो, पूण तेन्नाची गजाल ती 89ची गजाल ती. तेन्ना आपले त्या फिल्डाक इलेक्ट्रॉनीक फिल्डाक तितली अशें हें नाशिल्लें, स्कोप नाशिल्लो गोंयांत. म्हणटकीच 1 वर्स बेकार उरलो आनी सोडली ना हांवें म्हाजी कास सोडली ना कितें शिक्षणाची. बेकार उरलो तरी आसतना हांवें सांगलें घरा कडेन की हांव फुडें कितें तरी शिकतलो म्हणून. म्हणटकीच 11वी जाली, 12वी जाली, ग्रॅज्युएशन जालें. आतां ग्रॅज्युएशन जावन कितें फुडें? तर भाव म्हणपाक लागलो तूं MA कर सद्याक. आनी इन दी मेन टायम
कितें जालें शिवाजी युनिवर्सिटीक हं. लायब्रेरियन हें तुजें एज्युकेशन आसलें आनी थी 2 वेकन्सीज आसल्यो गोंयकारां खातीर. हं. म्हणटकीर हांवें थंय एप्लाय केलें आनी फॉर्च्युनेटली म्हाका थंय एक जागो मेळ्ळो. हं. आनी तेन्ना साकून हांवें आनी फाटल्यान पळयलें ना. हं. हांव फुडें फुडें वचत रावलो. तशेंच भुरगेपण म्हजें कुंकळे गेलां आनी हांवें भुरगेपणाक खूब एन्जॉय केला हं. सगळ्या फिल्डांनी. खेळपाच्या फिल्डांनी म्हणा जावं कितें कसलें कॉम्पिटिशन आसा त्या फिल्डांनी म्हणा जावं लायब्ररीच्या फिल्डांनी म्हणा सगळ्याक हांवें म्हाजो योगदान दिल्लें आसा. आतां तुमी सांगलें कोल्हापुराक जी तुमकां तो जागो मेळ्ळो लायब्ररी शिक्षणाचो. हय. तें लायब्ररी शिक्षण तुमची जी वाटचाल आसा लायब्ररी शिक्षणांतली ती कशी कितें आसता थंय म्हणजे कोर्सीस कशें कितें आसता ते आमचे दर्शकांक ह्या ग्रंथालय चळवळी विशीं जावं लायब्ररीयन पोस्टा विशीं ते खंयचे खंयचे टप्प्यांचेर कितें कितें शिक्षणाची पात्रता जाय पडटा मातशें विस्तारान सांगशात. आतां गोंय म्हणलें जाल्यार गोंयांत आमचे कडेन सर्टिफिकेट कोर्स आसा लायब्ररी सायन्सा जो गव्हर्मेंट रिकॉग्नायज आसा. हाका पात्रता म्हणल्यार 12वी पास जाय. दुसरो आसा गोवा युनिवर्सिटीक बॅचलर इन लायब्ररी सायन्स आनी मास्टर इन लायब्ररी सायन्स. हाका ग्रॅज्युएशन जाय आयदर आर्ट्स कॉमर्स ऑर सायन्स ह्या विशयाचेर ताका ग्रॅज्युएशन जाय. आनी फुडें आसा PhD जी गोवा युनिवर्सिटी कडेन ना पण दुसरी युनिवर्सिटी ह्या आमच्यो कर्नाटका म्हण महाराष्ट्रा म्हण त्या युनिवर्सिटीन तुका PhD करपाचो चान्स आसता. म्हणटकीर तुमी आतां BLIS सांगलें जाल्यार पयलींचो BLIB आशिल्लो बॅचलर ऑफ लायब्ररी सायन्स. आतां तो बॅचलर ऑफ लायब्ररी एंड इन्फॉर्मेशन सायन्स आसा. म्हणटकीर तो 12वी जाले नंतर ताजो कार्यकाळ कितलो आसता आनी ग्रॅज्युएशन जाले नंतर ताजो कार्यकाळ कितलो आसता. 12वी जाले नंतर सर्टिफिकेट कोर्साचो कार्यकाळ 6 म्हयने आसता. हातूंत भितर 3 म्हयने सुमारे तुमकां शिक्षण दिल्लें जाता. 1 म्हयनो सुमारे एग्जाम जाता आनी 2 म्हयने तुमचे इंटर्नशीप जाता. अशें करून 6 म्हयने हे त्या सर्टिफिकेट कोर्साक जातात. अशेंच ग्रॅज्युएशन म्हणलें जाल्यार ताका 2 सेमिस्टर आसता. दॅट इज BLIB म्हणटा ताका. आनी MLIB जाल्यार तुका 4 सेमिस्टर. म्हणल्यार कितले कार्यकाळ 2 वर्सां. दोनी 2 वर्सां ना एक वर्स. एक BLIB आनी एक MLIB दोनी मेळोन 2 वर्सां आनी 4 सेमिस्टर. आनी ही 4 सेमिस्टरांची पात्रता ग्रॅज्युएशन पोस्ट ग्रॅज्युएशन म्हणजे MLIBाची. ओके. आनीक जी तुमी PhD केले पळय ती PhD तुमी खंय केली आनी तेजी पात्रता कितें आसता म्हणजे मिनिमम क्वॉलिफिकेशन कितें आसता आनी तें कशें एडमिशन घेवपाचें हें आसता निकश. PhD करतलो जाल्यार तूं एक तर त्या समजा तुमकां महाराष्ट्रा करपा जाय जाल्यार तुमी महाराष्ट्राचें सेट म्हणटा ती एग्जाम पास जावपाक जाय. जर तर तुमी ऑल ओवर इंडिया करपाक सोदता जाल्यार NET म्हणटा ती एग्जाम पास जावपाक जाय. ओके. नॅशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट ती पास जावपाक जाय. आनी ती पास जाली जाल्यार तुका एंट्रन्स टेस्ट म्हणटा ती आसना. आनी ती पास जालना जाल्यार तुका एंट्रन्स टेस्ट पास जावची पडटा बरे मार्क्सांनी बरे गुणांनी तरच तुका. आनी तेजे नंतर तुजी ओरल एक इंटरव्यू आसता. ती ओरल इंटरव्यूकय बी पास जावपाक जाय. हे दोनी गुण मेळोन तुका तुजी पात्रता PhD खातीर जाता केली जाता. आनीक हे जे कोर्सीस आसा पळय जे BLIB आसूं MLIB आसूं नाल्यार PhDचे आसूं ते हेर राज्यांतल्या खंयच्या खंयच्या विद्यापिठांनी सद्या तुमकां याद आसत जाल्यार उपलब्ध आसात. लागीं म्हणल्यार आमकां सामकी लागीं म्हणल्यार बेळगांव राणी चंदम्मा युनिवर्सिटी. हांगा तुका BLIBय मेळटा MLIBय मेळटा आनी PhDय मेळटा. तशेंच धारवाड युनिवर्सिटी आसा लागीं. मागीर फुडें गेले जाल्यार हेवटेच्यान कोल्हापूर युनिवर्सिटी आसा. ते सायडीन गेले जाल्यार पुणा युनिवर्सिटी आसा. हे सायडीन आयले जाल्यार बॉम्बे युनिवर्सिटी आसा. SNDT युनिवर्सिटी. अशें सावथाक गेले जाल्यार आमकां मंगलोर युनिवर्सिटी मागीर कोयंबतूर युनिवर्सिटी. अशें करून लागीं
खूब सारी युनिवर्सिटी आसा ज्यो ह्या फिल्डाक आमच्या ह्या क्षेत्रांत एज्युकेशन दिवपाक शकता. म्हणटकीर जे ह्या क्षेत्रांत येवंक सोदता पळय हय ते म्हणजे एखादे एक पयशांची जावं चड पयशे जाय अशें कितें आसता काय सादारणचे फी स्ट्रक्चर कसो कितें आसता? ना, ह्या कोर्साक सादारणसो फी स्ट्रक्चर आसा जो सगळ्यांकच एकच आसता. फक्त OBC SC ST कॅन्डिडेट्सां खातीर तांकां कन्सेशनल रेट्स आसता. जनरल कॅटेगरीक जी रेट पळय आसा तीच रेट आसता. तेच रेट आसता, थंय डोनेशन बिनेशन म्हणल्यार कांयच कांय नासता. ना. आतां तुमची वाटचाल म्हणजे तुमी कोर्स केलो, तुमकां सर्वीस कशी कितें मेळ्ळी, केन्ना मेळ्ळी, रोखडीच मेळ्ळी काय चड वेळ रावचो पडलो तुमकां? हय, हाजेर म्हाका खूब सांगन कशें दिसता, कित्याक आयच्या भुरग्यांक कळपा जाय बाबा हार्ड वर्क म्हणल्यार कितें तो. जेन्ना हांवें लायब्ररी सायन्साक एडमिशन घेतलें शिवाजी विद्यापिठांत, तेन्ना हांव सदांच आमच्या वर्गान आनी युनिवर्सिटीन पयलो आसतालो हय, आनी म्हाका स्कॉलरशिपूय मेळ्ळा. जेन्ना हांव कोर्स मे म्हयन्याक कंप्लीट जालो म्हाजो आनी रिजल्ट 21 मेक जालो, जून म्हयन्याक म्हाका नोकरी मेळ्ळी ती एडेड हायर सेकंडरी स्कुलान. थंय साकून हांवें आनी फाटीं पळयलें ना ह्या फिल्डाक. थंय साकून हांवें मागीर हायर सेकंडरींतल्यान म्हाजें पोस्ट ग्रॅज्युएशन केलें शिवाजी विद्यापिठांत. आनी तेजे नंतर म्हाका पोस्ट ग्रॅज्युएशन करतकीच GPSC मार्फत म्हाका गव्हर्मेंट कॉलेज ऑफ आर्ट्स कॉमर्स सायन्स सांखळी हांगा नोकरी मेळ्ळी एज अ गॅझेटेड ग्रेड 1 ऑफिसर. ताजे नंतर हांवें थंय साकून गव्हर्मेंट कॉलेज केपें आयलो हांव ट्रान्सफराचेर, आनी थंय साकून म्हाका दिसलें की हांवें खंय तरी दुसरे कडेन वचपाचें आनी ह्या क्षेत्रांक कितें तरी आनीक इम्प्रुवमेंट करपाचो म्हाज्या एज्युकेशनाचो. म्हणून हांव गोवा कॉलेज ऑफ इंजिनियरिंगाक ट्रान्सफर घेतली आनी थंय आयलें तेन्ना म्हाका खूब एक्सपोजरूय मेळ्ळो आनी त्या एक्सपोजराच्या हेजे वाटेन हांवें PhD म्हाजी कंप्लीट केली. आनी जेन्ना म्हाजी PhD कंप्लीट केली 1919 2 वर्सांनी म्हाका गोवा विद्यापिठाचो ग्रंथपाल मुख्य ग्रंथपाल म्हणून म्हाजी नेमणूक जाली. आतां मुखेल ग्रंथपाल तुमी वेगवेगळे सांगले, वेगवेगळ्या जाग्यांचेर तुमी योगदान दिलें, तुमी सर्वीस केली. सादारणशे कितले क्षेत्रांत कितले वर्सां ह्या क्षेत्रांत तुमी आज मेरेन आसा? म्हाजी फर्स्ट अपॉयंटमेंट जाल्लो 1991 सालान जून हायर सेकंडरी स्कुलान. आनी हांव गव्हर्मेंट कॉलेज ऑफ आर्ट्स कॉमर्स एंड सायन्सा आयलो 1996 सालान. सगळी म्हाजी टोटल जर तर एक्सपिरियन्स कावंट केली जाल्यार आज 34 वर्सां म्हाजी कंप्लीट जाला आनी हें 35 वर्स म्हजें. म्हणजे तुमी इतली वर्सां अशें प्रदीर्घ असो कार्यकाळ ह्या क्षेत्रांत तुमी दिला, म्हणजे तुमकां खाशेलेशे ठळक अशे मुद्दे जावं ठळक अशें तुमचें योगदान खंय खंय आनी कशे तरेन तुमी ह्या क्षेत्रांत म्हणजे एखादो लायब्ररियन कितें कितें करूंक शकता समाजा खातीर जे तुमची देख दिवन तुमी सांगशात जाल्यार बरें जातलें. जेन्ना हांव हायर सेकंडरी स्कुलान आसलो तेन्ना तितलो असो एक्सपोजरूय बी नासलो आमकां, कित्याक ती ल्हान लायब्ररी आसताली. जेन्ना हांव कॉलेजीन जॉयन जालो तेन्ना म्हाका खूब एक्सपोजर मेळ्ळो आनी खूब फिल्डांनी म्हाका काम करपाची संदी बी मेळ्ळी. गव्हर्मेंट कॉलेज केपें आसतना हांव फक्त लायब्ररीचेंच फिल्ड घेवन बसलो ना, हांव NSS कॉर्डिनेटर म्हणून बी काम केलां 3 वर्सां. स्टुडंट कावन्सिलाचो इन्चार्जय म्हणून काम केला, एग्जामिनेशनाचो डेप्युटी कंडक्टरूय बी म्हणून काम केला. अशें करून वेगवेगळ्या क्षेत्रांनी वेगवेगळ्या फिल्डांनी हांवें त्या कॉलेजीन आसतना काम केलां. तशेंच जेन्ना पळय हांव ट्रान्सफर घेवन इंजिनियरींग कॉलेजीन आयलो तेन्ना म्हाका एक एडिशनल ड्युटी दिली, ती म्हणल्यार इन्चार्ज ऑफ स्पोर्ट्स. कित्याक हांव स्पोर्ट्सांनी मातसो बरो आसा म्हणून म्हाजो थंय अपॉयंटमेंट केलो स्पोर्ट्सान. म्हणटरी हांव ह्या एक फिल्डान रावनासतना डिफरंट फिल्डांनी हांवें काम केलां आनी थंय खूब कितें मेळोवनय दिलां त्या कॉलेजी खातीर. तुमी आतां प्रदीर्घ अशी सेवा दिल्या, तुमकां बाकीच्या क्षेत्रांत गेले नंतर एक वेगळे तरेन मान सन्मान
मेळटात, भोवमान मेळटा. तशें एखादो ग्रंथालयांतल्यान जावं एखादो ग्रंथपाल जालो जायत जाल्यार सरकारी पावंड्याचेर जावं समाजांतले हेर संस्थांच्या पावंड्याचेर तांचे भोवमान सन्मान अशें अभिमानाची गोश्ट जावची अशी कांय गोश्टी घडटात. हय, अवश्य घडटा. जेन्ना कोणीय खंयच्याय फिल्डांक आपली बरी दिता काम, बरी काम करता, त्या फिल्डांक ताका रिकॉग्निशन म्हणल्यार आसताच. आज हांवें गव्हर्मेंट कॉलेज केपें काम केलें, गव्हर्मेंट GEC गोवा इंजिनियरींग कॉलेजींत काम केलें, देन गोवा युनिवर्सिटीन काम केलें. आनी हांवें ह्या क्षेत्रांत खूब उदरगत केल्ली आसा. तुमी पळयलें जाल्यार गव्हर्मेंट कॉलेजींक खंयच्याय लायब्ररींक कॉलेजींनी लायब्ररींक स्पेशल बिल्डींग नाशिल्ली. जेन्ना हांव गव्हर्मेंट कॉलेज केपें गेलो तेन्ना हांवें त्या कॉलेजी खातीर ती स्पेशल लायब्ररी बिल्डींग बांदून घेतली गव्हर्मेंटान. तशेंच जेन्ना हांव परत आनी ऑनलायन तुगेले डेटाबेज तुगेले ऑटोमेशन लायब्ररी ऑटोमेशन म्हणा जावं ऑनलायन रिसोर्सीस म्हणा त्यो खूब कितें गव्हर्मेंट कॉलेज केपें खातीर करून घेतल्यो. तश्योच हांव मागीर जेन्ना इंजिनियरींग कॉलेजींत आयलो, इंजिनियरींग कॉलेजींत हांवें ऑटोमेशन हांवें जावन स्टार्ट केलें. ऑटोमेशन केल्लें पूण स्टार्ट नाशिल्लें. ती बिल्डींग बी अशीच मोडकळीक आयिल्ली. त्या बिल्डिंगेचें रिनोवेशन करून घेतलें गव्हर्मेंटा मार्फत. आनी त्या युनिवर्सिटी त्या लायब्ररींक खूब कितें कितें उणीव आसले ते उणीव हांवें सोडून काडले. जोणी करून स्टाफ अपॉयंटमेंट म्हणा जावं लॉस्ट बूक जे पळय सांडिल्ले बूक ते रायट ऑफ करपाचें म्हणा, अशें करून खूब कितें कितें आशिल्लें तें हांवें सुटावे केलें गव्हर्मेंट पावंड्याचेर. तसोच आज युनिवर्सिटी लायब्ररीक हांव एज अ ग्रंथपाल म्हणून काम करता तेन्ना युनिवर्सिटी लायब्ररीकूय बी आतां 3 वर्सां जालीं हांवें खूब डेव्हलपमेंट केल्लें आसा. आनी ह्या डेव्हलपमेंटा लागून गोवा गव्हर्मेंट आमकां 2 कडेन शाबासकी दिता. एक म्हणल्यार आर्ट्स एंड कल्चर डिपार्टमेंट बेस्ट लायब्रेरियन एवॉर्ड दिता. तशेंच बेस्ट लायब्ररी एवॉर्ड दिता आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट. तशेंच डायरेक्टरेट ऑफ हायर एज्युकेशन बेस्ट टिचर म्हणून एवॉर्ड दिता. आनी आमकां टिचर्स म्हणून कन्सिडर केल्ले आसा. म्हणटरी आमकां थिंगाय स्कोप आसा आनी हांगाय स्कोप आसा. अशें करून म्हाका सांगपाचो एक अभिमान दिसता की हांवें केन्नाय सपनां सुद्दां चिंतूं ना. हांव एक व्हडली स्टेजीचेर पावतलो आनी थंय म्हाजो सत्कार जातलो. 1917-18 सालाक गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हाणें म्हजो भोवमान केलो, सत्कार केलो. कसलो तो सत्कार मातशें दर्शकांक सांगशात? हे सगळी काम पळय हांवें लायब्ररी खातीर केल्लें आसा, ह्या प्रोफेशना खातीर केल्लें आसा. त्या प्रोफेशना खातीर, त्या लायब्ररी फिल्डा खातीर ज्या म्हाजी जी पळय हांवें म्हाजें काम थंय केलां तेजी एक भोवमान म्हणून, तेजी एक रिकॉग्निशन म्हणून तो एक म्हाका म्हाजो सत्कार केलो गोवा गव्हर्मेंट. एवॉर्ड पारितोशीक टॉप मोस्ट एवॉर्ड गोवा स्टेट बेस्ट लायब्रेरियन एवॉर्ड. ह्या एवॉर्डान म्हाका भोवमानीत केल्लो आसा. तेचें स्वरूप कशें आसता आनी तो एकंदरीत तुमी तो एवॉर्ड जेन्ना घेतला त्यो जर दर्शकां खातीर त्यो यादी जर सांगशात जाल्यार एखादा मुखार जो कोण ग्रंथपाल जावंक सोदता त्या मनशाकूय एक स्वप्न रंगोवपाक, ती स्वप्न पळोवपाक मदत जातली. म्हणजे तो एवॉर्ड कसो, तो दीस जर तुमी लक्षांत धरलो जाल्यार तो दिसाचें वर्णन कशें, तो ग्रंथपालाचो जो एवॉर्ड दिवता पळय न्ही तो सिक्वेन्स जर सांगली जाल्यार ते एक दृकश्राव्य तरेचें आमी इमेजीन करूं शकता अशें तुमी सांगचें. आतां ह्या वेळार म्हाका एक सांगून इच्छिता की जो आमकां एवॉर्ड दिलो त्या दिसाक आमचे बरोबर आनी दुसरी फिल्डांतलेय लोक आशिल्ले, जेणे करून आर्ट एंड कल्चर फिल्डांतले जावं लेखनीचे फिल्डांतले जावं आर्टिस्टांतले फिल्डांतले अशें करून खूब तरेचे एवॉर्ड त्या दिसाक दिल्ले गेले. आनी तातूंत भितर एक बेस्ट लायब्रेरियन आनी एक बेस्ट लायब्ररी
हे 2 अवॉर्ड दिले. तुका ऑडियन्सांतल्यान तुजें नांव घेतात आनी तुका सत्री घेवन वा ती सत्रेंतल्यान तुका ते वयर माचयेर व्हरता आनी माचयेरय बी व्हडली खुर्ची दवरली आसता आनी त्या खुर्चेचेर तुका बसयता आनी परत त्या खुर्चे वयर सत्री आसता. एक तो भोवमान असो दिसलें की म्हाका की हांव आनी आयुश्यांत आनी असली भोवमान जावची ना अशें भोवमान तो आशिल्लो. आनीक आमचो आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर तेन्नाचो बाब गोविंद गावडे होय आशिल्लो आनी एज अ चीफ गेस्ट म्हणून सयाजी शिंदे हो मराठी एक्टर तो आयिल्लो आनी तेजे हातीन आमचो हो भोवमान केलो गेलो. आनी मागीर आमकां माचयेचेर स्टेजीचेर बसयलो सगळ्यां बरोबर आनी सगळ्यां बरोबर आमचो एक फोटोय काडलो. हां वा म्हणजे इन शॉर्ट जशें आमी एक छत्रपतीक राज्याभिशेक करता तेजी एक झलक शी ती. हय हय म्हणल्यार जाता. एक तुमकां म्हणजे परत तेन्नाक आमी अभिनंदन केलांच परत एकदां दर्शकां मुखार तुमचे सगळ्यांचे म्हणजे अभिनंदन करता आनी खरें म्हळ्यार अभिनंदनाची ही गजाल आसा. आमच्या एक मनशांक ह्या क्षेत्रांत जे कार्यरत आसा तांकां खरेंच हें प्रेरणादायी अशें कार्य. आतां बाकीचे फिल्डांत डॉक्टर्स डे, इंजिनियर्स डे आनी चार्टर्ड अकावंटंट डे, शिक्षक दीस अशें म्हणून आसता वेगवेगळे. ते मागीर खंयचे एका वेगवेगळ्या व्यक्तींच्या नांवान घेता. आतां गुरुपौर्णिमा, व्यास पौर्णिमा अशे तरेन ते कार्यक्रम आसतात. ह्या क्षेत्रांक एखादो दीस बीन तुमी साजरो करता जेणे करून त्या क्षेत्राचें म्हत्व वाडपा खातीर आनी ते कित्या खातीर हो दीस म्हणजे कोणाचे यादी खातीर जावं आनी कित्या खातीर साजरो करता? हय आमचे लायब्ररी सायन्साक ग्रंथपाल क्षेत्रांत एक व्हडलो व्यक्तिमत्व जावन गेलो जाचें नांव आशिल्लें पद्मश्री डॉक्टर शियाली राममित्र रंगनाथन. हाचो जन्मदीस 9 ऑगस्टा जालो पूण हो जन्मदीस ताचो 12 ऑगस्टा आमी सेलेब्रेट करता दर वर्सा ऑल ओवर इंडिया. कित्याक लागून हो मनीस एक्चुअली ग्रंथपाल नाशिल्लो. हो एक प्रोफेसर ऑफ मॅथमॅटिक्स आशिल्लो युनिवर्सिटी ऑफ मद्रास. आनी जेन्ना हो थंय प्रोफेसर आशिल्लो तेन्ना ताका कळून चुकलें की लायब्ररी क्षेत्रांत ग्रंथपाल क्षेत्रांत कितें कांयच डेवलपमेंट जालो ना. आनी म्हणून ताणें प्रोफेसरशीप सोडून जेन्ना हो पोस्ट डिक्लेअर जालो थंय मद्रास युनिवर्सिटी ताणें हाका एप्लाय केलें. ताजे बरोबरचे प्रोफेसर ताका हांसपा लागले. हो येदी व्हडली प्रोफेसरशीप सोडून लायब्ररी फिल्डांत कित्याक वचूं सोदता. पूण तेमकां खबर ना हागेलें इंटेंशन दुसरेंच आशिल्लें. कितें ताका लायब्ररीचो डेवलपमेंट करपा जाय आसलो. ओवरऑल डेवलपमेंट ऑफ लायब्ररी थ्रू आवट इंडिया आख्खे इंडियेक म्हणटकीच ताका सिलेक्टय केलें युनिवर्सिटी आनी ताका अमेरिकेक धाडलो. अमेरिकेक गेले कडेन तो रेगुलर कांय एज्युकेशनल क्वॉलिफिकेशन घेतलें ना ताणें पूण तो बेश्टो ट्रेनींग घेवन थंय आनी थंय ज्यो लायब्ररीज आसात थंय वचून बसून तांचें वर्कींग पळोवपा लागलो. कशें काम करता ते, कितें फॉलो करता, कसले तरेची स्कीम यूज करता, कसली कॅटलॉगिंग यूज करता अशें करून सगळें ताणें पळयलें. आनी ताणें थंय साकूनच 5 लॉज ऑफ लायब्ररी सायन्स म्हणटा बरें थंय साकून स्टार्ट केलें बरोवपाक. बुक्स आर फॉर यूज, एवरी रिडर हीज ऑर हर बुक, एवरी बुक इट्स रिडर, लायब्ररी इज अ ग्रोईंग ऑर्गनिजम आनी सेव्स दी टायम ऑफ दी रिडर. हे 5 पंचशील लायब्ररीचे हे पंचशील 5 लॉ आख्खे वर्ल्डाक फेमस. इतलें तेजें योगदान, इतलें कॉन्ट्रिब्युशन. आनी तेणी नंतर आनी फाटल्यान पळयलें ना, तेणी ह्या फिल्डाक आपल्याक झोकून घातलें सारकें आनी असो डेवलपमेंट केलो की आज आमी कित्याक लागून उबी आसा ते ताका लागून. म्हणून हो दीस आमी तेजे जन्मदीन म्हणून आमी तेजो मनयतात. भारतभर तो आमकां एक देव कसो म्हणून ताका आमी आर्गां ओंपता ह्या दिसा.
म्हणजे आमी ह्या क्षेत्रांत सगळ्या दर्शकांच्या वतीन तांकां प्रणाम करतात, तांकां सॅल्यूट करतात, आर्गां ओंपतात आनी ही चळवळीक तुमी म्हणलें कॅटलॉगींग आनी क्लासिफिकेशन म्हणजे कॅटलॉगींग आनी क्लासिफिकेशन जें आसा पळय ताचो कितें उपयोग आनी कित्या खातीर तें यूज जाता? आतां कितें आसता, एक लायब्ररी जावं ग्रंथालय म्हणटकीच थी एक लॉ सांगल्या भशेन लायब्ररी इज अ ग्रोईंग ऑर्गॅनिजम. म्हणल्यार कितें, लायब्ररी वाडत वता, ओके, थांबना. म्हणटकीच जेन्ना तूं पळय पुस्तकां लायब्ररी खातीर घेता तेन्ना ती पुस्तकां परत लोकांक मेळपा जाय न्ही, हय हय, जप्प करून टायम वेस्ट जायनासतना. म्हणटकीच जप्प करून मेळटलें जाल्यार कितें तरी एक टूल आसपा जाय ताका, क्षेत्र कितें म्हणटात ताका, एक टूल जाय पडटा, माध्यम जाय पडटा. म्हणटरी हें कॅटलॉगींग आनी क्लासिफिकेशन ही दोनी टूल ताका ते बुक्स पळय जे पळय लायब्ररी मांडून दवरले आसा आमी ते सोदून काडपाक. म्हणजे एखाद्या फार्मासीन गेलो जाल्यार तेच वखद काडून दिता, जावं आमच्या लॉन्ड्री कडेन गेलो जाल्यार तोच शर्ट काडून दिता. हांगासर तेंच बूक म्हणजे हजारांनी आनी लाखांनी बुकां आसलीं जाल्यार एखादें एक पुस्तक सोदून काडपा खातीर क्लासिफिकेशन आनी कॅटलॉगिंगाचो फायदो जाता. हें येदें व्हडलें कॉन्ट्रिब्युशन आमचें सराचें. म्हणटकीर आमकां वेळ कमी आसा. ह्या क्षेत्रांक आतां सगळ्या क्षेत्रांत टॅक्नॉलॉजी आसा आनी प्रत्येक क्षेत्रांत आव्हानांय बी आसा आनी प्रत्येक क्षेत्रांत जे नवे लोक येवपी आसा तांकां तुमी ह्या आव्हानाच्या दर्या, टॅक्नॉलॉजी दर्या आनी एकंदर ह्या क्षेत्रा विशीं तुमी कितें संदेश दिता? आतां आव्हान सगळ्याच क्षेत्रांत आसतात, ह्याच क्षेत्रांनी, पूण ह्या क्षेत्रांत चड आसा. कित्याक आज कॉम्प्युटर एज्युकेशन इज कंपल्सरी सगळ्याक, आनी ह्याय क्षेत्रांत कॉम्प्युटर एज्युकेशन इज कंपल्सरी. बिकॉज आज आमी पळयलें जाल्यार पयलींच सारकी लायब्ररी ना. पयलीं कितें आशिल्लें, बुक्सूच घेताले. आज बुक्स ना. आज आमी ऑनलायन रिसोर्सीस घेता लायब्ररी खातीर. से फॉर एग्जाम्पल डेटाबेजीस घेता, ई बुक्स घेता, ई जर्नल्स घेता, मल्टीमिडिया घेता. हे सगळे रिसोर्सीस समज तुका लायब्ररींत घेवपा जाय आनी त्या भुरग्यांक दिवपा जाय जाल्यार ह्या क्षेत्रांत ह्या रिसोर्सीसाची तुका माहिती आसपा जाय. आनी हें एज्युकेशन तुका घेवपाकच जाय ह्या क्षेत्रांतले. कंप्युटर लिटरसी इज अ मस्ट इन लायब्ररी एंड इन्फॉर्मेशन सायन्स. कित्याक आज लायब्ररीयन इज अ मल्टीफोकल जाल्लो आसा. ताका एक फिल्डाची नॉलेज न्ही, सगळी फिल्डाची नॉलेज आसा. म्हणटरीच म्हाजी ह्या फिल्डांत जे कोण लोक येवपा सोदता आनी जे कोण लोक आसा तांकां इतलेंच सांगपाचें की तुमकां जेन्ना जॉब मेळटा तेन्ना एक जाग्यार बसून रावनाकात. त्या जॉबाक तुमचो डेव्हलपमेंट करात, त्या जॉबाक ट्रेनींग घेयात, त्या जॉबाक तुमचें कॅरियर करतलो जाल्यार तुमी फुडें येवन तुमचें कितें तरी न्यू हे पळय टॅक्नॉलॉजी आसा, न्यू कितें आपले डेटाबेजीस म्हण, सॉफ्टवेअर म्हण, जावं ई बुक्स म्हणा, तातूंत तुमकां आनी एक न्यू टूल आयलें म्हणलें तें AI टूल. आज AI व्हेरी मच इम्पॉर्टंट. आतां लायब्ररीज AI टूल इम्प्लिमेंट करपाक लागलात, कळ्ळें न्ही, लायब्ररी सर्वीस दिवपा खातीर. म्हणटरी आतां तुमकां भरपूर आतां ह्या भुरग्यांक, न्यू भुरग्यांक भरपूर कॉम्पिटिशन आसतलें. कित्याक आज ज्या जाग्यार 5 लोक काम करताले थंय एकलो मनीस काम करता, कित्याक मशीन काम करता. कळ्ळें न्ही. म्हणून सांगता की तुमी तुमकां डेव्हलप करा आनी ह्या क्षेत्रांत तुमी तुमचें कॅरियर बरी करा. तुमी तुमचे कडेन उलयता आसतना टायम कसो गेलो कळना. ह्या क्षेत्रांत जाणविकाय घेवची आसत जाल्यार खूब घेवं येता तुमचे कडेन. तुमचे बाकीचीं क्षेत्रां जीं आसा, तें नाट्य म्हणया, गीत गायन म्हणया, जावं मॅरेथॉन म्हणया, स्पोर्ट्स म्हणया, कांतारां म्हणया, तियात्र म्हणया, ही सगळीं तुमच्या क्षेत्रां विशीं आमी मुजरत आनी एक मुलाखत घेवया. आनी ह्या आयच्या दिसाची थीम ती म्हणल्यार ग्रंथालय आनी ग्रंथपाल आनी वाचप. वाचाल तर वाचाल ही हो मेसेज आयच्या समाजान जो कोण वाचतलो तोच वाचतलो असो हो मेसेज आमी मनाक दवरुया
आनी तुमी हांगसर आयले दिलखुलासपणान तुमची बातमी सांगले सगळे इतले तुमचो जो उलगडो केलो तुमी दिलखुलास म्हणल्यार दिलखुश देसायाचे तुमी भाचे तांचे उगडासाक आमी नमन आनी आयज तुमी आयले पणजी दूरदर्शन केंद्राचे वतीन तुमकां चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा फुडाराच्या वाटचालीक तुमकां शुभेच्छा. हांव बी पणजी दूरदर्शनाचे देव बरें करूं.